पुनर्जीवन क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, अवघडाक बली जावन अवचित मरण पावल्लो आमचो भाव रॉकी ताच्या निर्जीव कुडी बोवारी आमी आसांव ह्या देव तेंपलांत. एका ओपारी मुखांत्र देवाच्या उतराचो विवर हांव आरंभ करता. ही ओपार आमकां सगळ्यांक सांगली. ह्या ओपारेंत देवचो व्यक्ती आहा पळय तो आऊंसू तुनसू म्हूण चिंत. एक मानेस्त आसलो. त्या मानेस्ताक एक सोपाण पडलें न्हिदले लागीं, आनी सोपाण कितें गे म्हळ्यार तो देवाधीन जाला, मरणाचें सोपाण. आनी देव ताच्या लागीं येवनूच आसा. देवाच्या हातांत एक सूटकेस आसा, बॅग आसा. आनी देव येता आनी न्हिदल्या ह्या मानेस्ताक म्हणटा, मानेस्ता उठ, सांज जाली, सांज जाली रे, सांज जाली, उठ मनशा, भायर सर संवसारांतलो म्हूण. आनी हो मानेस्त न्हिदेंतलो दडबडून उठता आनी म्हणटा, आतां इतले बेगीन म्हजे सबार प्लॅन आसात, म्हजी येवजन आसात, आनी की बाकी आसात. देव म्हणटा, माफ कर मानेस्ता, आतां वेसो वेळ आयलो, भायर सर. तो मानेस्त सारता देवाच्या हातांतली सूटकेस पळोवन, त्या सूटकेसीन कितें आसा, तुज्या बॅगांत कितें आसा. देळा देव सांगता, तुजी जोड आसा, युअर बिलॉंगिंग्स. म्हजी जोड मानेस्त म्हणटा, म्हजे वस्तू, म्हजे पयशे, म्हजे वस्तू. देव म्हणटा, ते तुजे म्हूण कोणें सांगलां? ते ह्या संवसाराचे, दे बिलॉंग टू दीस अर्थ, दीस वर्ल्ड. मानेस्त म्हणटा, म्हजी चिंतना, म्हजे उडास, माय मेमरीज. देव म्हणटा, ते तुजे म्हूण कोणें सांगलां? ते वेळा काळाचे, दे बिलॉंग टू टायम. मानेस्त म्हणटा, म्हजी सर्व तालेंतां गी, म्हजे बुदवंतकाय गी, म्हजे रँक गी, म्हजे गायन स्पर्धो गी, म्हजे स्पोर्ट्स गी. देव म्हणटा, ते तुजे म्हूण कोणें सांगल्यात? त्या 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 संदर्भाचे, दे बिलॉंग टू सर्कमस्टॅन्सीस. मानेस्त म्हणटा, तर म्हजें कुटाम, म्हजी सैरी, म्हजी इश्ट मित्र गी. देव म्हणटा, माफ कर मानेस्ता, तें तुजें बिलकूल न्ही. तें तुज्या जिविताच्या वाटेर आयिल्लें. दे बिलॉंग टू दी पाथ ऑफ लायफ. आनी मानेस्त म्हणटा, म्हजी बायल आनी म्हजीं भुरगीं गी. आनी देव म्हणटा, ती तुजी बिलकूल न्ही. ती काळजाची आस, दे बिलॉंग टू द हार्ट. आतां इल्लो गडबडलो मानेस्त. मानेस्त म्हणटा, म्हजी दाटी मोठी कूड गी, जिम्माक वचून पोसुल्ली, डायट करून एक्सरसायज करून पोसुल्ली म्हजी कूड गी, माय बॉडी. देव म्हणटा, ती तुजी बिलकूल न्ही. ती धुळीक फावो जाल्ली, दॅट बिलॉंग्स टू दी अर्थ. तर मानेस्त म्हणटा, म्हजो ओत्मो गी. देव म्हणटा, आसोनशें म्हणटा, ना पुता, ओत्मो म्हजी आस्त, तुजी न्ही. दॅट बिलॉंग्स टू मी, दॅट इज मायन. आनी आतां हो मानेस्त भियेता आनी देवाच्या हातांतली सूटकेस वंडूंक हाडून घेता. ती सूटकेस उक्ते करता आनी पळयता, सूटकेस खालीच आसा, खायना. हो मानेस्त रडता. देवा, तर ह्या सूटकेसीन खायना गी. म्हज्या जिवितांत हांवें साधन केल्लें कितेंच ना गी. हांवें कांय करूंक ना गी. हांवें कांय जोडूंक ना गी. कितेंच जमोवंक ना गी. आनी देव म्हणटा, तें सारकें पुता, तुवें सामा सांगलें, हर एका घडये तूं तुजेच खातीर जियेलोय. हांव म्हजें, म्हाका, सेल्फ, सेल्फ आनी सेल्फी. जिवीत एक घडी, एक संदर्भ, पूण त्या घडयेंत सबार अवकाश मेळटात. लायफ इज जस्ट अ मोमेंट आनी यू गेट प्लेंटी ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज अँड पॉसिबिलिटीज. प्रमुख जावन ह्या जिवितांत काकुळतीन दयाळायेन जियेल्यार ती घडी आनी एकल्याच्या जिवितांत अमर जावन उरता, ताच्या काळजांत खांतोन उरतली. आतां हो मानेस्त गडबडटा आनी म्हणटा, रडटा, देवा, देवा, तर म्हाका आनी एक चान्स दिताय गी. विल यू गिव मी अनदर ऑपॉर्च्युनिटी? ताका देव म्हणटा, जाय तर आतां जिये, हेरां पासो जिये. तुजी सुटकेस बऱ्या करण्यांनी. तूं ह्या संवसारांतलो एकच पटी पाशार जावन वेतलोय. देखून जें कितें बरें करूंक आसा आतांच कर, आजच कर. ही ओपार तुजी आनी म्हजी मरणाची पेड हांगा आसा. देव दिश्टीक पडटा.
तुजी आनी म्हजी सूटकेस कशी आहा. आनी एकल्या विशयान उलयतना बारीक खुशी जाता आमकां. म्हज्या आनी तुज्या मरणाची श्रद्धांजली हांगा एकलो भेटयता म्हण चिंतया. वॉट विल ही से? काले सांगता, म्हाका सांगचे नाका तुमी. दॅट इज दी ओनली ऑपॉर्च्युनिटी. तूं एकच पुडी ह्या संवसारांतल्यान पाशार जावन वेतलोय, देखून वेच्या पयलें कांय म्हणी बरें साधन कर. आमच्या भावाची सूटकेस म्हाका कळीत आल्या प्रमाणे हांव चिंता बऱ्या करण्यांनी भरुल्ली म्हूण. तो सदांय मिसाक येतलो, कोण्णा घेवपाक करनातलो. ताचें काम जालें तो जालो. म्हाका इतलीच कळीत उलोवंक ताची, तितलें पुरो. कांय आवाज करीचे म्हणना, व्हडलो आवाज जायचे म्हणना. सायलंटली ऑल्सो यू कॅन वर्क. मौनपणी ताचें काम करनासलो, पूण थोड्या फावटी आमची सूख नासतना आनी कोणाच्या सुखीक आमी बली जायचें पडटा. एक्सिडेंट जालें, ताचें तो मरण पावलो. ताची पतीन डेलना तिका सैमीक दृश्टीन दूख भोगता आनी आमी तिका आमच्या मागण्याचो आदार दिता. आमी जाणा तो बऱ्या गांवांत गेला. एकूच आस्तोरी आमी कंतारान म्हणटा न्ही, जाणा हांव आसा एक राज, जाका म्हणटात सर्गा राज. व्हडा संतोश आसो तो गांव, ना पिडा त्या गांवांत, ना मरण ना कांय आकांत. बगार सासणाक तेंची येतलें हांव. कित्याक मरण नव्या जिविताचें आचरण आनी उतरण, हें भावार्थाचें आचरण, बरवशाचें आचरण. देखून आमी म्हणटा मरण निमाणो शुक्रार मात न्ही, पास्कांचो आयतारी वय. दुखीचें मिस्तेर मात न्ही, आनंदाचें मिस्तेरी वय. कालवार दोंगर मात न्ही, थांबोरी वय. मरण मात न्ही, जिवनपणी वय. आतां रॉकीच्या मरणाद्वारे देव आमकां कितें सांगता, हे 2-3 पॉयंट्स आमी बरें करून जिखून धरया. आनी भायर गेल्या उपरांत परत्यान तोच व्यक्ती जाल्यार, तीच व्यक्ती जाल्यार मरणाच्या मिसाक येवन कांय प्रयोजन ना. हें नाका. कित्याक देव आमच्या लागीं हर एका मरणा वेळा उलयता. आनी हर एका मरणाची गांठ ती तुजी आनी म्हज्या मरणाची गांठ म्हण चिंतया. कित्याक म्हज्या मरणाची गांठ म्हाका आयकना. म्हज्या मरणाची गांठ म्हाका आयकना. पयलें, मरण सोरां बरी येता, मरण सांगून येना. क्लियर एग्जाम्पल आमच्या बाबा रॉकीचें. मरण सोरां बरी येता. आतां ह्या दिसांनी हार्ट एटॅक जावन तरणाटेच मरतात. पळया तुमी एग्जाम्पल पळया. तर आनीकी उठचें का जाल्याक आमी, आनीकी जियेता म्हूण तुका फाल्यांचें गॅरंटी आसा? आर यू शुअर अबावट टुमॉरो? आय एम नॉट शुअर अबावट माय टुमॉरो. देखून आयचो दीस म्हजो निमाणो दीस, हो दीस बरो करून जिये. कांय पुणी बरें करून दुसऱ्या पासो जिये. तुजी सुटकेस आहा पळय जिविताची, कांय इल्ल्या बऱ्या करण्यांनी भर. सगळो दीस जाग्या खातीर आनी काल्या खातीर झगडचें, दोरो बांदचें, कोर्टा वेचें, कचेरीक वेचें. वाय? आर यू शुअर अबावट युअर टुमॉरो? दुसरें, तयार राव. गेट रेडी ऑल द टायम, 24/7. तुज्या जिविताची सुटकेस म्हळें बऱ्या करण्यांनी भर. बुदवंत अवकारी बरी जिविताच्या दिव्यांत बऱ्या करण्याचें तेल. आनी उडास दवरी आमी भाड्याच्या घरा आसां. हें आमचें पर्मनंट घर न्ही. हॅलो, हें पर्मनंट घर न्ही. R.N. जयगोपाल बरो लिरिसिस्ट, आतां तो देवादीन जाला फिल्माचो. फादर फेलिक्सान बरयलें कंतारा वा ट्युना कशें बरयता. ಬಾಡಿಗೆ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನೀನಿರುವೆ ಮನುಜ, ಬಾಡಿಗೆ ಕೊಡಲು ಮರೆಯದಿರು. ಎಲ್ಲಕ್ಕೂ ಒಡೆಯ ಬೇರೊಬ್ಬನಿರುವ ಅವನ ಸ್ಮರಣೆಯ ಮಾಡುತ್ತಿರು. ಕೊಡುವವನು ನೀನಲ್ಲ, ಕೊಡುವವನು ಅವನೆಲ್ಲ. ಬೇಡಯ್ಯ ನಿನ್ಗೇಕೆ ಈ ಗರ್ವ ಈ ಹಮ್ಮು? ಏನೂ ನಿಂದಲ್ಲ ಈ ಧರೆಯೊಳಗೆ, ನಿನ್ನ ಈ ಆಟ ಅರೆಗಳಿಗೆ. ಎಲ್ಲ ಆ ಸ್ವಾಮಿ ವರ ಕೊಡುಗೆ, ದೇವನು ನೀಡಿದ ವರದಾನ. 4 दिसाचो संवसार कितलो उरता, मन करून त्या रसनारान फुंकल्यार पडटा. हंकारान आनी दरबारान हांगा कितें घडटा, देखतलो रसनाराचो वयर दोरी लांब सोडटा, एक दिसा अर्न येता टायट. देखून आमी एक स्टॉप ओवर म्हूण चिंतया, एक भाड्याचें घर म्हूण चिंतया, वो एक थंब म्हूण चिंतया. थोडे जाण मोरूंकूच ना म्हणले बरी येतात न्ही. इतल्या मरणाक येवनी, इतल्या मरणाच्या मिसाक येवनी, मोरूंकूच ना म्हणल्या बरी येतात. दॅट इज द ट्रॅजेडी ऑफ लायफ. अनीत, खोबरो, अन्यायी, आनेकल्याचें नांव पाड करचें, चिटींग, कोणाक लुकसाण करचें, कोणाचें नांव फेसबुकार वॉट्सॅपाचेर पाड करचें. इफ यू आर बिजी विथ दीस ओनली, वेर इज द टायम टू लव? वेर इज द टायम टू सर्व? जेजू आमच्या लागीं सांगता, देव आमच्या लागीं उलयता, मनशा उडासतोर हें तुजें भाड्याचें घर. जनना उचिता, मरण खचिता,
ಅದರ ನಡುವಿನ ಜೀವನ ಅದು ಶಾಶ್ವತ. ಜನನ ಉಚಿತ, मरण खचित, ಅದರ ನಡುವಿನ ಜೀವನ ಶಾಶ್ವತ. ह्या दिसांनी आमी साल्वीकर नसांव, मोरयेचे दूख नियाळ नसांव आनी आयची दूख जावन आसली कुर्साच्या वाटेर मोरी जेजूक भेटता. आमच्या हर एकल्याच्या पयणार मोरी येता. देखून आमी कंतारान म्हणटा न्ही, अवकार साई बीण आमची माय, राखोन ती आसा सदाय, सुस्वागत करच्याक आमकां सरकार. सैरी थंयसर आसतली, आमकां ती सर मेळटली, जामसोना आमचो वेगळा सार्थय. नमान मोरये मागण्यांत म्हणटा आमी आतां आनी आमच्या मोरणाच्या काळीर. हें मागणें आमी सकट सांगता म्हणया. नमान मोरये कुरपेन बरयलें, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मोरणाच्या काळीर. आमेन.